नमस्कार. आज हांव पेडणे आनी मांद्रे ह्या भागातल्या शेतकऱ्या संदर्भात उलोवपाक सोदतां. तसो पेडणे आनी मांद्रे हो पूर्ण शेतकरी जो आसा तो एग्रीकल्चर हो तेंचो कणो आसा आनी ज्या अर्थी आमी पळोवपाक गेले जाल्यार पावस कमी पडटा पण तरी सुद्धा शेतकरी आपल्या कामाच्या तयारीन लागलेलो आसा. काल आमी हेवटेन वचत आसतना काही शेतकऱ्यांक मेळ्ळे आमी मांद्रेच्या भागात. तेंचें म्हणणें आयकून घेतलें की तेंचें म्हणणें अशें आसलें की जमीन ओली जाल्या पण जाय तशें आमकां डिपार्टमेंटा कडसून ट्रॅक्टर्स पुरवप जायना. ही समस्या खरी आसा खंय जाल्यार ती ट्रॅक्टर्सांची आसा आनी त्याच्या नंतर हांवें डिपार्टमेंटा कडेन फोन कॉल करून चवकशी केली जाल्यार तेंच्या म्हणण्यानुसार खरी गोष्ट आसा की तेंचे कडेन फक्त पूर्ण तालुक्याक लागून फक्त 3 ट्रॅक्टर्स आसात जे तशे पूर्ण तालुक्याक पावों शकना. त्याच बरोबर तेंचें अशें म्हणणें आसलें की तेंच्यांनी सबसिडायज प्रायव्हेट ओनर्सांक अशें किमान म्हाका दिसता 10 ते 12-13 अशे कितें तरी ट्रॅक्टर्स तेंच्यांनी पुरयल्ले आसात. पूण तेय कशे आसात प्रायव्हेट आसल्या कारणान ज्या ज्या एरियेक ते तशे तेंच्या शेतकऱ्यांच्या मागणीनुसार तशें पावों शकना ही थंयसरली समस्या आसली. सो हांव मागतां डिपार्टमेंटा कडेन किंबहुना जे डायरेक्टर आसात एग्रीकल्चर डायरेक्टर आसात हे अनुभवी आसात आनी तेंच्यांनी ह्या पेडणे तालुक्याचेर लक्ष दवरपाक जाय, लक्ष दिवपाक जाय आनी ज्यो समस्या हांगासरल्यो आसात त्यो समस्यांचेर तोडगो काडपाक जाय. जर पावस ऑलरेडी उणो आसा आनी ह्या पावसाच्या अभावी जर समजा सुखें पडलें, जमीन सुकी पडली जाल्यार मागीर ते नांगरून वगैरे त्याचो उपयोग काय जावचो ना. शेतकऱ्याक आमी तसो डिमोरलायज करपाक जायना. शेतकऱ्याच्यो ज्यो मागण्यो आसात त्यो त्या वेळी जर पूर्ण जाल्यो जाल्यार ते शक्य जातलें. तेका जोडून म्हाजें अशें म्हणणें आसा की पेडणे तालुक्यांत वेगवेगळ्यो पंचायती आसात. तेतून करून मोर्जी पंचायत जर पळयली जाल्यार मोर्जी पंचायतीच कडेन स्वताचो असो मागीर तो CSR फंड आसात किंवा एखाद्या खंयच्या तरी फायनान्शियल स्किमी अंडर आसात तेंचे कडेन ट्रॅक्टर आसा आनी ते तो पुरयता. हो ट्रॅक्टर मल्टी मेकॅनिझम म्हणून यूज करू शकता आमी. जे एखाद्या 2 म्हयने जरी शेती असली जाल्यार त्याच्या नंतर आमचो होच आमकां ट्रॅक्टर जो आसा हो काजू बागायती ज्यो आसात तांकां फर्टिलायझर किंवा मॅन्युअल घालपाक लागून जाता, तांकां ट्रिमींग करपाक लागून हो उपयोग जाता. ताका जर आमी फुडें जर बकेट बसयले जाल्यार हो ट्रॅक्टर पंचायतीक नाला वगैरे डिसिल्ट करपाक मेळटा. वेगवेगळे आमी हांगासर पळयलें जाल्यार हो पेडणे तालुक्यांत तशेंच फक्त रायस कल्टिवेशन नासून हांगासर कॅज्यू प्लांटेशनूय भरपूर आसा. हांगासर व्हेजिटेशन उत्पादन भरपूर आसा. हांगासर खोपळी आसात. हांगासर आमी हांगासरलो जो मेन आयचो जर आमी कमर्शियल जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमो हांगासर आतां आमचे गारफा वगैरे हांगासर मानकुराद वगैरे लावन हेची एक वेगळ्या प्रकारची शेती करपाक लागून शेतकरी फुडें सरला. सो वर्सभर जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या ट्रॅक्टराचो उपयोग जावंक शकता आनी तेका लागून ही योजना जरी आसली जाल्यार ती योजनाचेर जागृती जावपाक जाय आनी हे पेडणे तालुक्यांतल्या शेतकऱ्यांक जर हे वेळोवेळी जर सहकार्य जालें जाल्यारूच डिपार्टमेंटाचो खऱ्या अर्थान उपयोग जावंक शकतलो. आनी तेका लागून हांव आयच्या ह्या म्हज्या उलोवण्यान मागतां डिपार्टमेंटा कडेन की जरी हे डिपार्टमेंट एकमेव डिपार्टमेंट जें ग्राउंड कनेक्ट आसलें आनी कार्यरत जरी आसलें जाल्यार ते अजूनय तांकां खूब ह्या जमनीचेर देंवन तांकां भरपूर काम करपाची गरज आसा. देव बरें करूं.